नमस्कार. आम्ही आज चर्चा करतले काजूगट्टो ह्या गावाची. काजूगट्ट्यार वचपा खातीर आमकां केपें तालुक्याच्या मेन हायवे रस्त्याची गरज पडटा. केपेंतल्यान आमी आमोल्यांतल्यान पाडी भागांतल्यान गेले नंतर आमकां काजूगट्टो हो गांव लागता. आनी ह्या गांवाचे जे लोक आसा हे सांगे भागांनी जे आमदारकीचे इलेक्शन जाता तेन्ना मतदान करता, म्हणल्यार हो आमचो भाग आसा. काजूगट्ट्यार लोकांचो प्रश्न गेल्या 3 वर्सां पयलीं विधानसभेच्या पयलीं उईफ सांगे फोरम किंवा राखी नायकान उचलून धरलेलो. तेन्ना सांगे भागांतलो आमदार प्रसाद गांवकर जो एसटी कम्युनिटीच्यान येतालो, खंय तरी ह्या लोकांचो मायबाप आशिल्लो. पूण ह्या टायमार जे आपल्या घरचे आसा तेंची कामां जावपाक जाय आसली, पूण प्रसाद गांवकरान ही कामां केल्ली ना. त्या टायमार लोक उलयताले ह्या खातीर प्रसाद गांवकराक गेल्या विधानसभेक लोकांनी आपटी मारलो. पण आयज आमी ज्या काजूगट्ट्या गांवाक वचपाक भायर सरल्या किंवा जे आयज रस्त्याचे इनॉग्रेशन जावपाचें आसा, पांयभरणी जावपाची आसा, नाल फोडपाचो आसा, हो नाल बेश्टोच फोडना. एका काबार कश्ट लागता. एका खंय तरी भाडकार, बाकीचे ग्रामस्थ किंवा सरकारी एजन्सी किंवा वेगवेगळी ऑफिसां ह्या भितर कामां करपा खातीर एक धाडस लागता. आनी हे धाडस सांगेचे आमदार सुभाष फळदेसायन केला अशें उईफ सांगे म्हणना. त्या गांवचे ग्रामस्थ म्हणटा की आमकां रस्तो मेळ्ळा आनी हे रस्तो मेळपा फाटल्यान आमचे काबाड कश्ट कसले कश्ट, खंय तरी आमकां रस्तो जाय म्हूण सांगपा खातीर सुभाष फळदेसायक मेळप किंवा सरकारी एजन्सीक मेळप किंवा सरकाराचे जे विविध घटक आसा तेंचे पर्यंत हे दुख्खद जे विशय आसा हे पावोवपाचें काम हे तेणी केल्लें आसा. आनी ह्या खातीर आयज आमी ह्या गांवाक आयल्या. त्या गांवाक जे स्वप्न तेंचें आशिल्लें तें स्वप्न आयज खंय तरी सुभाष फळदेसायच्या आदारान कंप्लीट जालां. म्हणल्यार रस्तो जावपाचो सादारण 7 कोटीच्या वयर हो रस्तो जावपाचो टेंडर जावन आयज नाल फोडला. आनी एक आश्वासन दिला की पावसाच्या पयलीं ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान हे काम करपाचें अशें खंय तरी त्या जाग्यार सुभाष फळदेसायन उलयतना कॉन्ट्रॅक्टराक किंवा गांवच्या लोकांक मदत करपा खातीर एक उलो मारला. सो आयज आमी कव्हर केल्ले आसा ह्या जाग्यार ह्या पांयभरणीच्या टायमार जे गोंय राज्याचे सभापती रमेश तवडकर आशिल्ले, केपेंचे भागाचे आमदार एल्टन डिकोस्टा, तशेंच वेगवेगळे पंचायतीतले जे सराउंडिंग पंचायती आसा त्या भागातले पंच, सरपंच, ग्रामस्थ त्या गांवचे मोठ्या संख्येन हाजीर आशिल्ले. आयज आमी ज्या विशयाचेर उलोवपाक आयल्या किंवा जे लोकांचे स्वप्न आसा हे स्वप्न साकारलां. आनी ह्या खातीर आयज सुभाष फळदेसायची अनेक फावटी तोखणाय काजूगट्ट्या ह्या गांवांतल्यान जाल्ली आसा. आमी म्हणटाले काजूगट्टो हो गांव खंय, थोडे सांग्यावयल्या लोकांक हेचे बद्दल कांयच खबर सुद्दां आसचिना. पूण काजूगट्टो हो गांव एक दोंगराळ भागांनी येता. वतना सादारण एक 4 किलोमीटर धुल्ल खावचो पडटा. आमी गेले ज्या गाडयेन गेले त्या गाडयेन वता तेन्ना आमी काय धुल्ल लागलो, कपडे म्हेळे जाले. पूण ह्या गांवचे लोक ज्या रस्त्यान डेली ट्रॅव्हलिंग करता, भुरगे शिक्षणा खातीर चलून येता, ह्या लोकांची व्यथा कितें आसतली काय कितें ही आमी जाणून घेवपाक जाय. सुवातेर अभिनंदन करता ते आमचे प्रदीप आनी नारायण तर गेली कित्येक वर्सां ह्या रस्त्याच्या प्रत्येक फायलीचेर बसून आसलो म्हणटा येता. खंय पावला ताजी अपडेट तो परत म्हाका दितालो. त्या हातूंतल्यान वयर वताली, सकल येताली. फायली खूब फावटी ह्या 5-6 वर्सां भितर जायत गेल्यो, पूण त्या वेळार म्हजे कडेनय पावर नाशिल्लो. पूण ह्या 2 वर्सांक ताका चलना मेळ्ळी. ताजे नंतर आतां प्रदीपान ह्या प्रत्येक ऑफिसरा कडेन बसून ज्या जाग्यार केन्ना कमिशनराक वचपाक जाय, केन्ना सभापती कडेन वचपाक जाय, केन्ना म्हजे कडेन वचपाक जाय, हे जे लिंक दवरले, कोऑर्डिनेशन दवरले. आनी त्या कोऑर्डिनेशनांतल्यान हो टीम वर्क म्हणून हो रस्तो आयज हांगा पर्यंत जाता. खूब बरें दिसता, कारण हो एक लिंक आसा आमकां. आमी आतां ह्या सायडीन गेले जर जायत जाल्यार काजूर गांवांत पावता. काजूर गांवांतल्यान कल्ला गांवांत, कल्लांतल्यान मदलो रस्तो हो काजूगट्टो वयल्यान आमी किस्कोणच्यान आमी पाडी पावतात. एक म्हाका दिसता की आमी 15 मिनटां भितर काजूरच्यान ह्या सायडीन पाडी पावपाक जाता. ना जाल्यार आमकां केपेंच्यान येवचें पडटा, व्हडलो रूट घेवचो पडटा, 50 किलोमीटर वचचें पडटा. आनी हे एक सादारण 10 किलोमीटर 15 किलोमिटरांतल्यान आमी पाडी जे काणकोण वचपाच्या वाटेर पावतात.
हांगा सांगपा इतकेच की ह्या ग्रामीण भागातले लोक आपलो उद्योग व्यवसाय शाळा शिक्षण नोकरी हे करता आसतना इतली वर्सां कितले त्रास काढले जातले. हांगच्यान आतां हायस्कूल आसा गोकुळडे आमचे प्रकाश सराचे हे आसा दयानंद बांदोडकर हायस्कूल आणि एक बरी गजाल हांगच्यान 6 किलोमीटर एखादी वेळ चलत पसून गेले जर जायत आतापर्यंत गेली कित्येक वर्सांक हांगा खंय एकूय भुरगो एसएससीक फेल जालो ना म्हणजे 100%. सुरवात म्हाका दिसता की प्रदीप हांव जेन्ना आयटीसीचो चेअरमॅन आशिल्लो तेन्ना ह्या भागांतलोच एक भुरगो म्हाका थंय मेळ्ळो जो आयज डेप्युटी डायरेक्टर आयटी जाल्ला. म्हणजे आयटी जे इन्फोटेक हांव पयलीं चेअरमॅन आशिल्लो. म्हणजे ह्या भुरग्यांचे म्हणजे पोटेन्शियल कितले आसा कॅपॅसिटी क्रिएटिव्हिटी इंटेलिजन्स टॅलंट हे कितले आसा. प्रदीपा सारको एक भुरगो हातपाय मारत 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 गेलो पण ताचे पयलीं कितले जाण साडले म्हणून कोण जाणा ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चर नाशिल्ले कारणान. आणि आयज हो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाता आणि ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चरांतल्यान आमच्यो काजूच्यो बियो पसून माथ्यार मारून थंय व्हरपाच्यो. आमकां खबर आसा की हे सोंपें नाशिल्लें आनी हे उरलें ते फक्त कितें सरकारी अडचणीक लागूनच न्हय तर आमच्या सगळ्यांचे एक एनओसी म्हणटा ती अत्यंत गरजेची आसा. एक्विजिशन जावपाक कन्सेंट लेटर दिवप अत्यंत गरजेचें आसा. हे कांय कारणाक लागून आमकां मेळनाशिल्लें. आयज आमचे मुद्दाम जावन उल्लेख करपाक जाय दत्ता आनी आमच्या रत्नाकर ह्या दोगूय भावांनी ताच्या त्या कम्युनिटी म्हणजे आपल्या कुटुंबाक तांणी सगळ्यांनी समजायले म्हणून थंयच्यान तर सुरवात जाता. ताच्या नंतर ह्या गांवची प्रॉपर्टी लागता आनी हाणी केल्ले आसा. दुसरे आमचे आनी एकटो कोण भाडकार लागता तो पयसो त्या भाडकारा कडच्यान आमी पळयतात. आमी ताजे कडेन उलयल्ले आसात आनी ते एग्री जाल्ले आसात. अशा खुबशा संकटांतल्यान हो रस्तो आयज वयर पावता. एक गजाल सदांच लक्षात दवरपाक जाय गांवाक सुविधा जाता जर जायत जाल्यार गांवच्यांनी खंय तरी सॅक्रिफायस करपाक जाय आनी आयज ते सॅक्रिफायस पॉयंटाचेर आयले. सगळ्यांनी आतापर्यंत कन्सेंट दिल्ले आसा की हो रस्तो आमकां करपाक म्हणजे ऑब्जेक्शन ना आनी हो रस्तो हांगच्यान गेल्या नंतर मदीं देवूळ आसा आनी देवळा कडेन पावपाचें तांचें श्रद्धा आसात. ते म्हणटाले हो रस्तो जायना जाल्यार पसून करात पूण तो मदलो रस्तो करात कारण देवळा कडेन वचपाक जाय. म्हणजे डेली नित्य क्रमान त्या देवळाची पुजा जावपाक जाय हें आसा. आमी जायत फावटी देवळा कडेन हांव फक्त ह्या भागांत भितर आमदार जाले नंतर आयलो ना. हांव ह्या पंचायतीचो 1992 पंच मेंबर जालो. 33 वर्सांच्या पयलीं 31 वर्साच्या पयलीं ह्या पंचायतीचो पंच मेंबर जालो आनी तेन्नाच्यान हांव पळयतां वयाच्या 18 वर्सांचेर सावन पयलीं बापायचे बरोबरूय येतालो हांव. बापूय म्हजो सरपंच ह्या भागाचो. किसकोण ही पंचायत आयज जर केप्याक आसली जाल्यार ती पयलीं कावरे पिल्लाचो भाग सुबदोळे वा कावरे पिल्लाचो भाग. तेन्ना म्हजो बापूय सरपंच फर्स्ट लिबरेशन जाले नंतर म्हजो बापूय सरपंच आनी त्या वेळार तो हांगा येवन रावतालोय खंय. बरोबर रातचो दौर करता आसतना 4-5 दीस हे सगळे म्हणजे मानगाळ गेलो काजरे गेलो ताच्या नंतर कल्ला काजूगट्टो असो प्रवास त्या वेळार जातालो कारण मुळावे ज्यो स्ट्रक्चर्स जाय पडटा ते जाता. हांव पळयतां की आयज बरे भुरगे शिकून वयर सरलेले आसात. हांगा कांय वर्सां आदीं म्हाका दिसता की 10-1 वर्सां जालीं हांगा शाळा नाशिल्ली. ह्या शाळे खातीर म्हजे ग्रामस्थ मेळ्ळे ते म्हणपाले आमी श्रमदान करतात तूं मटेरियल दी आनी हांवें मटेरियल दिलें आनी सगळ्यांनी श्रमदान केलें आनी तातूंतल्यान आयज शाळा उबी रावली. हांवें हांगा एक बांय मारलेली स्वताच्या खर्चान बांदलेली खंयच्या स्किमीचेर न्हय ती वापरान ना दिसता. काजू कल्ला गांवांत भितर हांवें स्वताक रावन प्रत्येक दिसाक येवन आमी ग्रामस्थांक घेवन पिवपाच्या उदकाची सोय केली. स्वताक पिकास घेवन 15-20 दीस आमी त्या गांवकाराच्या बरोबर रावन म्हणून आयज मोटर बसलेलो आसा. हे कश्ट केल्या ते आमी स्वताक सगळेच खर्च आसा तो आमच्या हातून. आयज जर एखाद्या वेळी म्हजे कडेन फायनान्शियल एबिलिटी आसा त्या वेळार फायनान्शियल एबिलिटी नासतनाय ह्या गांवा बरोबर रावलेले आसा. आमकां खबर आशिल्ली की ह्या गांवांतल्यान जेन्ना मत मारपाक सकयल वताले तेन्ना ह्या भुरग्याक एखाद्या वेळ खबर नासताले जाणट्याक खबर आसताली. हांव तटस्थपणान रावतालो चला कोणाच्या भयमुक्त वातावरणान भितर मतदान करात कारण अशें कोण तरी बडी घेवन येतलो तापयतलो हांगा वोट मार थंय वोट मार अशी दादागिरी चलताली याद आसा काय खबर ना. हांव प्रकाश सरा बरोबर तेन्ना येतालो. प्रकाश वेळपाच्या बरोबर ह्या प्रत्येक भागांनी प्रत्येक शाळेन बसून आमी आयताराच्या दिसाक ह्या नव्या युवकांक एसटीच्या भुरग्यांक एक स्फूर्ती प्रेरणा दिताले की तुमचेर अन्याय जाता त्या अन्यायाच्या विरुद्ध बंड करात. म्हणूनच आयज हांव एसटी भागांत बसून आमदार आसा. म्हणूनच आयज लोक मानता म्हाका की एसटीक जर जालो जर जाल्यार पसून एसटीच्या प्राबल्य असलेल्या भागांतल्यान आयज म्हाका मतदान जाता ते ह्याच खातीर की मुळावे जे धडे घेतिल्ले आसात ते आमी सुरवातीच्या ह्या लोकांच्या संपर्कान रावन ह्या युवकांक प्रेरणा दिवन आमी मुखार सरले. म्हणूनच आयज बरें दिसता की सगळी टीम आमी वावुरतात म्हणून यश बेगीन आयिल्लें आसा.
नाल्यार एखादे वेळ हांवें सांगून म्हाका दिसता की ह्या 6 म्हयन्या भितर हांव कितलेच फावटी तुमच्या घरा कडेन बसलो आसा की एनओसी खंय काडपाचें कितें करपाचें सकयली रत्नाकर आमकां वचून कन्विन्स करपाचो उलयता, दुसरो भाव वेगळो उलयता, हाचे खातीर तो डिले जालो. पूण हांणी सगळ्यांनी रमेश भाई दीपक हांणी सगळ्यांनी एकठांय जातकच तांकांय दिसलें की आमी खंय तरी सॅक्रिफायस आनी अंडरस्टँडींग आनी कॉम्प्रोमायज करपाक जाय आनी त्या कॉम्प्रोमायजांतल्यान आयज हो रस्तो जाता. आयज एकूच रस्तो न्ही, हो आसा तो सादारणतः 7,51,00,000 हे आसा. दुसरे वटच्यान आमचो आयज सादारणतः म्हाका दिसता 5,62,00,000 हो आमी कल्ला टू काजूर टू कल्ला म्हणजे हो एक लिंक जातलो आनी एक 4-5 दीस मेळ्ळे जर जायत म्हाका जाल्यार त्याची वर्क ऑर्डर मेळटली. आयज ताचे म्हाका दिसता जाणू आयज न्ही, आयज ओपनिंग आसा. एक 8 दीस पयलीं ओपनिंग जाल्ले जर जाता ह्या दोन्ही लिंक आसा तो आमकां मेळटालो आनी हांगच्यान भितर सरले जर जाय डायरेक्ट काजरा अशा पद्दतीन वचपाक मेळटालें. सो काम करपाची पद्दत इतकीच आसा. आमकां मर्यादा आसा. प्रत्येक आमदार म्हणून आमच्या एसीक खबर आसा, ही खबर आसा. आमदार म्हणून आमकां 10 कोटीची वर्सां काम करपाक मेळटा. पूण म्हाका अभिमानान सांगून दिसता की आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या आशिर्वादान आयज आमी 40 कोटीची कामां एका वर्सा भितर सुरू केल्ली आसात. हांव धन्यवाद म्हणटा दानू. हांव एखादे वेळ खूप वेळार खूप फास्ट उलयता, रफ उलयता, कारण म्हजें कामूच जावपाक जाय. हांव ताका पिडत आसता आनी तो समजून जायन ताका समजता की म्हजी कळकळ कित्या खातीर आसा. कारण ह्या समाजाच्या उरलेल्या भागां भितर म्हाका खबर आसा की एखादे वेळ कांय कारणाक लागून हो रस्तो आतां जालना जर जायत जाल्यार तो जावप फुडाराक मुश्कील आसा. कारण फंड इतके प्रमाणात कोणीच सांगा म्हाका 10 कोटी फंड एका मतदारसंघात दिले जर जाय जाल्यार 70 लोकां खातीर 10 कोटी हांगा एकच गेले. मागीर हो येदो व्हडलो मतदारसंघ हातूंत सारखे 150 गांव हाचे सारखे आसात. ते 150 गांवांनी कितें करपाचें म्हणून आमी आयज मुख्यमंत्र्याच्या आशिर्वादान 40 कोटीची कामां आता टेंडर जाली ह्या 1-2 महिन्या भितर आनी कामां मोठ्यान सुरू जाल्ली आसात. खूप बरें दिसता. तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य आतापर्यंत मेळ्ळें आसा. एक पंच म्हणून, एक झेडपी म्हणून. झेडपी वेळारय तुम्ही खूप मोठ्या प्रमाणात म्हाका हांगा धरलो. म्हाका याद आसा आमी ल्हान आसतना येताले करंज व्हरपाक. तांचे बापूय फोंडात न्ही, फोंडू मागीर जानू आनी आता महादेव आनी बाकीचे हे 4थी पिळगेन हांव पळयता की ह्या गांवांत भितर म्हणजे वास्तव्य आसताले खूप पयलींच्यान. आनीक म्हजी फॅमिली ह्या गांवांत भितर एटॅच हांगा आयिल्ले सगळे लोक आमगेर पयलीं रावताले, रातचे रावताले आनी सकाळ फुडें रेशन घेवन येताले. आमच्या गांवांत भितर रेशन शॉप आशिल्ले. सो सगळी यादी म्हाका आतां परत एक फावटी जाता. कारण ल्हान ल्हान भुरग्यांक खबर ना की आमचो संबंध आमच्या कुटुंबाचो, आमचो परिवाराचो संबंध हांगच्या प्रत्येक मुळाव्या कुटुंबा कडेन आसा. म्हणूनच तांचे बरोबर जी पिडा आसा ती पिडा आमकां सहज जाताली. आमी पळयताले की हो रस्तो आमी एक फावटी पावस गेलो व्हांवून वतालो. ते आयले त्या बरोबर हांव मशीन धाडटालो. हो रस्तो म्हज्या स्वताच्या खर्चान परत करून दितालो. पयर पसून जेन्ना रस्तो मदीं पावस गेलो, रस्तो सारके केला आसतना एक फाटोच व्हांवून गेलो, टोटल व्हांवून गेलो. भुरगे ते सायडीन, लोक ह्या सायडीन. हांव तात्काळ मशीन घेवन आयलो. घेतलो, आदेश काढलो तो आमचे ए आनी नितीन मशीन घेवन आयले आनी तात्काळ ते काम करून दिले. टेंडर बिंडर न्ही, इमर्जन्सी काम. म्हणजे अशा वेळार आमी हे काम इमर्जन्सी वेळार आणीबाणी वेळार येवन करतात. म्हणून हे लोक आयज समाधानी आसात. हांव इतकेंच मागता की इतलो व्हडलो खर्च केल्लो आसा फक्त रस्त्याचेरच एका मनशाच्या साधारण 10 लाखांचे वाट्याक येता. 10 लाखांचो म्हणजे आमी केन्ना म्हणटा की 15 लाख खंय गेले काय म्हणून नरेंद्र मोदीन दिवपाचे. खूप जाण प्रश्न करतात. नरेंद्र मोदीन केन्ना सांगले ना की 15 लाख तुमच्या घरा भितर तिजोरीन हाडून घालता म्हणून. आयज असो रस्तो जाता तेन्ना आमकां कळटा की आमच्या प्रत्येक मनशाच्या तकलेचेर सरकारान इन्व्हेस्टमेंट कितलो केल्लो आसा. म्हणूनच आयज आमी पळोवपाक जाय की खंयचे सरकार बरें. आज नरेंद्र मोदी सारखे एक विश्वव्यापी नेतृत्व आनी गोंयान भितर आमचो आदरणीय डॉक्टर प्रमोद सावंत कितले एफिशियंटली काम करतात हे पळोवपाक जाय. निवडणुकोय आसात. हांव ह्या निवडणुके खातीर आयिल्लो ना, पूण सांगता एल्टन बाबूय आसा आनी तोय मान्य करतलो की नरेंद्र मोदी सारखे दूरदृष्टी नेतृत्व तुमकां आनी खंय केन्नाय पळोवपाक मेळचें ना. परत एक फावटी आमी मोठ्यान नरेंद्र मोदी सारखी एक सरकार हाडपाक जाय. एक आर्थिक आमी पळयले जर जायत भारताची आर्थिक स्थिती अत्यंत बिकट आसतना नरेंद्र मोदीन ताबो घेतलो आनी आयज आमी 5th लार्जेस्ट इकॉनॉमी म्हणजे 5व्या क्रमांकाचेर जगा पावले. 1-2 वर्सां भितर आमी 3ऱ्या क्रमांकाचेर पावतले आनी विकसीत देश म्हणून पळयताले, डेव्हलप नेशन म्हणून पळयताले. ती डेव्हलप नेशन आमकां आतां फाटल्यान वळून पळोवचें पडटलें. आमच्या फाटल्यान ते लायनी आसा.
इतके बरे आयज केंद्रान डबल इंजिन सरकार आमकां दिल्ले आसा